विगार बापाक संदेश दिजे म्हणून हर एक फिरगस कुटुंबाच्या कार्यान तांकां आशा आसता आणि ते हर एका कार्यानी येतात आणि तांचो संदेश दितात. वडोली ते देखून सुविज्ञ आयिल्ले आता परतून आमचे संगी आसात त्या देखून विनंती आसा याजक बापांनी विगार बापांनी मुखार येवचें आणि एक मोठो संदेश दिवचो. वेदीचेर सोबच्या विल्फ्रेड, लॉलिटा आणि विन्स्टन, वेदी मुखार हांगासर हजर असलेल्या आमचे याजक बाप ते एक जण आसात आणि काही मध्ये आसात गे. ताच्या उपरांत धर्म भयणी आसात गे, आसात. ताच्या उपरांत आमच्या फिरगजेचो लोक आणि सैरी दैरे मस्त जाण आसात. मस्त जाण असल्यार व्हडलो संदेश आयच्या पडटा. पूण म्हाका मोठो सांगला ताणें चिंतला भोवशा आनी तिसरे प्रोग्राम आसा म्हणून. 2 मात्र दनपरां प्रोग्राम, तिसरें परत सांजेर आसा. कितेंय जावं, पयल्या कुमगाराचो दीस भारी एक संतोशाचो दीस आनी म्हत्वाचो दीस. पोरण्या तस्तामेंतांत कितें जालें गोताय, मैजेच्या काळार तांणी मान्ना केलें आनी नितळ उदक कडपंतलें पियेलें. पूण सक्कडी मरण पावले. कोणी वचोन उरोवना. थोडो तेंप वचले मागीर मरण पावले. नव्या तस्तामेंतांत स्वामी म्हणटा, हांव जावन आसा जिवीत असो उंडो, कोण म्हाका सेवता तो केदींच मरसो ना. मनशाक 2 भागांनी केला, एक मातयेची केल्ली कूड आनी एक देवातावन आयिल्लो आत्मो. सांगाता मेळोन मनीस राजावीक मनीस जाला. दुसरो कोणी राजावीक जायना, मनीस मात. आनी त्या देखून मनशान मरतना कूड नाश जाता, मातयेची मातयेक वेता, पूण आत्मो नाश जायना, कित्याक सर्गीन तावन तो आयला. आनी ह्या आत्म्याक सर्गीन फाटीं वचत जाय जाल्यार खाण गरज आसा. कशें कुडीक मान्न गरज आसा, कुडीक उदक गरज आसा, त्या प्रमाणे आत्म्याक सर्गींचें खाण गरज आसा आनी तें मेळटा येवकारिस्ता द्वारे. असलो येवकारिस्त आमच्या बाबा विन्स्टनान घेतला. आनी जेजू ताच्या थंय येता आसतना तो खाली येना, तो कालेपणी हाडून येता. म्हजो बाप्पू सावदी अरेबियांतावन येता आसतना भुरग्यांक इमान हाडटा. ते म्हणलें कशें येता आपलें, थोड्यांक ट्रेन हाडटा, भारी कशी. धाकटें भुरगें जाल्यार टेडी बेर हाडटात. आनी व्हडल्यांक दुबयतावन अंकल येतना बाटली हाडटा. तोंड तांचे मलगड्यांचे फुलता, हसतात, खुशी जातात. कित्याक तांकां कितें बरें म्हणून बाप्पूक मावश्यांक पुरा गोत्त आसा. बायल मनशांक जाल्यार ल्हानशें कांय म्हणी मुदी गळ्यान घालचें कंचे म्हणी हाडून येतात. आतां जेजू येता आसतना कितें हाडून आयला गे पळोवचें. जेजून सुवार्थेंत पळोवंक गेल्यार ताणें जायराच्या घरा गेलो. ताची धूव मरण पावलेली आनी तिच्या घरा वेतना जिवीत व्हरून गेलो. जेजू जाकेवाच्या घरा गेलो. ताच्या कडेन साहित्यातलें पुरा आसलें, लोटुल्लें, फारुल्लें, हेरातावन वणगाण गेल्लें पुरा आसलें. पूण ताचेर एक विशय नातलो, समाधान नातलें. ताच्या घरा वेतना समाधान व्हरून गेलो. मगदलाच्या मरयेच्या घरा गेलो जेजू. थंयसर वता आसतना तिचे लागीं दराबस्त वस्तू आसल्यो पूण संतोष नासलेलो. जेजू संतोष व्हरून गेलो. पेद्रोच्या सासूमायगेर गेलो जेजू. थंय वता आसतना ती तापान न्हिदल्ली, तिका व्हरून भलायकी दिवन गेलो, भलायकी व्हरून गेलो. अशें जेजू खंयसर पुरा वेता, थंयसर गरज आसलेले सक्कडी व्हरता. कालच्या दिसा जेजू विन्स्टनाच्या काळजांत येता आसतना 4 संगती हाडून आयला. समाधान, संतोष, भलायकी आनी जिवीत. आनी ताच्या मुखांतर ताच्या आवय बापायकी ही 4 देणी जेजू हाडून आयला. त्या देखून मेळलेली ही देणी बऱ्या रितीन गळसून बरो भुरगो जावंक न्हू, जियोंक जेजू तुका आपणें दिता. विन्स्टन, म्हाका अवकाश करून दिल्ल्याक देव बरें करून दिता. देव बरें करून म्हणटा संदेश दिवचो म्हळ्यार कशेंच म्हाका केदाळ्ळाय. त्या देखून आयकल्ल्याक तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. आनी परत अभिनंदन हांव पाठयतां विन्स्टनाक. थँक्यू.